Just imagine. जिंदा है तो जस्ट इमॅजिन देख ले. इश्टानो, सद्या अशेंच चल्लां सगळे कडेन. आमच्या गांव गोंयांतल्या गांवगिऱ्या वाठारांनी आमी पळयता की भाग मिल्कमॅन भाग किटल्यो घेवन. स्वागत तुमचें इश्टानो प्रुडंट मिडियाच्या जस्ट इमॅजीन ह्या कार्यावळीन. इश्टानो, हांव सुद्दां पयलीं धांवपाक एक्सपर्ट आसलेलो मिल्खा सिंगा भशेन. रनींग रेसीन हांव सदांच म्हाजो पयलो नंबर, कारण हांव एकटोच धांवतालो. इश्टानो, पावस खूब पडटा सद्या, तेचेर म्हाका एक चारोळ्यो सुचता त्यो अश्यो. पावस म्हाका खूब आवडटा, पावस म्हाका खूब आवडटा. तळें भरता, मळब गडगडटा, गरोवन काडलेलें नुस्तें फडफडटा, लोक ऑफिसान वचूंक धडपडटा, अचकीत पावस येयलो म्हणून थोडे बडबडटा, कडकडी चाव मारपाक जीव म्हाजो कडकडटा. पावस म्हाका खूब आवडटा, पावस म्हाका खूब आवडटा. Thank you, thank you so much, thank you. अरे इतली बरी नासली. ओके इश्टानो, पावसा बरोबर सद्या सरकाराक हैराण केला तें म्हळ्यार हॅकिंगान. हय इश्टानो, फाटल्या कांय दिसांनी सरकाराच्यो तब्बल 12 ऑफिशियल वेबसायटी हॅक जाल्या. हॅकर्स जाय तो पोस्ट घालता आनी जाय तसली म्युजीक गव्हर्मेंट वेबसायटीचेर अपलोड करतात. अशें कळून आयलां की हॅकर्सांचो सर्वर बेज अमेरिकेन आसा, पण चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर म्हणटा की हॅकर्स are from China. आतां चायनीज जाल्यार तो केन्नाच मेळपाना, कारण तुमी जाणा सगळे चायनीज एकाच सारके दिसतात. पोरूं एका चायनिजा कडेन, चायनिजान म्हाज्या कडच्यान 500 रुपया आयलेले. आतां तेका हांव कसो कितें सोदून आसूं म्हटलें सोदून. पूण जस्ट इमॅजीन, सी एम चिंत्ता पळय तशें केन्ना चिंतिना, तुमकां खबरूच आसा. जस्ट इमॅजीन, आपल्या परीन सोदून काडपाचो यत्न करता की हॅकर्स अमेरिकेचे, चायनाचे काय खुद्द गोंयचे, गोंयचे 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 गोंयचे. भारतीय जनता पार्टीक अशें दिसता की हॅकिंग हें कारस्थान गोंय काँग्रेसीचेंच. Just imagine. Mahadev बाब, सी एम म्हणटा हॅकिंगाचो सर्वर चायनान आसा, तूं कितें म्हणटा? हॅकिंगाचो केंद्रबिंदू खंय आसा? होमिओपॅथीक कॉलेजीन. ओ शिरोडा, शिरोडा म्हणटा तूं, म्हणजे काँग्रेसीचो स्टेट प्रेसिडेंट सुभाष शिरोडकर यांच्या गांवांत. बरें, आतां करतले कितें तुमी? हेजी सखोल चवकशी जावपाची अत्यंत गरज आसा आनी त्या खातीर हांव सरकारा कडेन तो हे हेजो संपूर्ण चवकशीचो पाठपुरावो करतलो. ना, तुमी करतले कितें तें सांगा, कितें करतले तें सांगा. हॅकिंगाच्या संदर्भान तुमी ठोस पावलां उखलतले काय ना? त्या संदर्भान हांव माननीय मुख्यमंत्र्यांक पत्र बरयतलो की हे प्रकरणाची सखोल चवकशी जावची. आमी काँग्रेसमॅनाकूच विचारया वेदर गव्हर्मेंट वेबसायट हॅक करपा फाटल्यान तेंचोच हात आसा काय म्हणून. मासकॉम स्टुडंट्स आनी बडींग जर्नलिस्ट्स, वॉच मी, कशी हांव आतां बातमी काडटा आनी कसो हांव सारको तितूनसून एंगल काडटा. नाका, no clapping, only let me perform. Just imagine. Sardin बाब, where will we get a nice hacking software? We tried to find in Goa, but we didn't get one. I think hacking software is not available in Goa. It is available in the market for a higher price. ए, बहुत कुछ पता है यार हैकिंग सॉफ्टवेयर के बारे में. ए, सार्दिन बाब, what was your first expression when you heard about Goa government official websites being hacked? I was surprised. Sardin Bab, Goa government's 12 official websites were hacked. Can you imagine? But what about other areas? म्हणजे, which other areas are you referring, Mr. Sardin? About mining. Okay, sir. Latest news, latest news is that government has succeeded in repairing 3 to 4 websites out of 12 hacked websites. So this has to be stopped immediately. Huh? So much bad blood with BJP? Will it end someday? Will it end or not? This so-called bad blood will remain. बरे, पोस्ट ऑफिसान काम करपी आनी मायनींग डिपार्टमेंटान काम करपी एम्प्लॉई हांच्या भितर साम्य कितें सांगा पळया, कॉमन एक गजाल कितें सांगा? हां हांव सांगू, both are bound by stamp duty. Original jokes. Okay, what will be the reception area of Vedanta called as? A mining lobby. Very good. Okay, एका गांवान जर सगळेच लोक गावपी आसत जाल्यार, सगळेच लोक गावपी आसत जाल्यार त्या गांवाक कितें नांव दिवपाचें? सिंगापूर. सिंगापूर, आमी सिंगापूरला चल्लो. बरें, तुवें जर केन्ना तरी फोटो खातीर पोज दिल्लेलो जाल्यार तूं ते इंग्लिशीन कशें सांगतलो? हांव सांगता, I had exposed for a photo. Exposed. म्हज्या एका रिपोर्टर फ्रेंडाक एक दीस एक सोरोप चावलो. हांवें म्हटलें कितें जालें रे पापया? तो रिपोर्टर फ्रेंड म्हणलो, कांय ना रे, सोरपाचें स्टिंग ऑपरेशन तें, आनीक कितें सांगो. स्टिंग. आतां कांय जाणांचें अज्ञान इतल्या उच्च लेवलाचेर गेल्लें आसता. शाह कमिशन रिपोर्ट म्हणजे कोण तरी शाह तेणें खंय भरपूर कमिशन खाल्लां आनी तेजेर खंय रिपोर्ट मागला. कितें कितें आयकतलो? आतां हेजे वरसून कितें कळटा जाणा की हे लोक प्रुडंट मिडियाची न्यूज पळयना रातचे. अशेंच जालें न्हू हेजो अर्थ? मागीर शी, रियली. आं म्हाका सांगता तुमकां हें अशें आयकून आतां पळया, जी चलयां कानान घालतात ताका इयरिंग्स म्हणटात, आनी तीच चलयां जर अशें आयकयत जाल्यार ताका हियरींग म्हणटा, हियरींग. हय, पणजेच्या पुलिसांनी पयरूच रातची नाकाबंदी केल्ली खंय, 3 कडेन ट्रॅफीक बी बंद आसलें. पण असल्या बंदीक जर नाकाबंदी म्हणटात जाल्यार ती करप कित्याक हें म्हाका कळना. खुबशे प्रश्न म्हाका सतोवपाक लागल्या. Seriously, I need a break. एक ब्रेक घेवया. Just imagine. Just imagine. नमस्कार आनी येवकार, तुमचे सगळ्यांचें स्वागत आसा. आनी आयज खंय तरी सरकार पोर्टफोलियो रिशफल करपाच्या वाटेर आसा आनी तुमकां सगळ्यांक उत्सुकता लागल्याच आसतली की कोणाक खंयची खातीं मेळटली आनी कोण नवे मिनिस्टर इंडक्ट जावं शकतले. तुमच्या भशेन आमकांय ती उत्सुकता लागलेली आसा आनी त्या खातीर आमच्या बरोबर आयज 2 मानेस्त 3 मानेस्त हांगा येयल्लेले आसा, सॉरी 3 मानेस्त येयल्लेले आसा. प्लेबॉय हॉटेल खंय तरी पयल्या फावटी गोंयान हाडून हिस्ट्री करपाचो यत्न करपी आमचे ट्युरिजम मिनिस्टर दिलीप परुळेकर आमच्या बरोबर आसा, आनी एडिटर संजय धवळीकर बाब आमच्या बरोबर आसात, आनी काँग्रेसीनसून भायर सरलेले मागीर बीजेपीचो सपोर्ट घेवन इलेक्शन जिखोन इंडिपेंडंट MLA म्हणून एसेंब्लीन पावलेले आमचे बिचोलचे आमदार नरेश सावळबाब आमच्या बरोबर आसात. तुमचे सगळ्यांचें स्वागत. म्हजो पयलो प्रश्न नरेश बाब तुमकां. नरेश बाब, तुमची खंय तरी एक वळख आसा बिचोले, तुमची एक अशी वळख आसा, एक व्यक्तिमत्व अशें की सामकें कडक व्यक्तिमत्व म्हणून तुमची ओळख आसा बिचोले भितर. सो तुमकां दिसता की आतां टायम येयला की ह्या ओळखी भितर, ह्या तुमचे इमेजीचो, इमेजीन खंय तरी बदल हाडपाक जाय अशें तुमकां आयज दिसपाक लागलां? बदल करून व्हडलोसो फरक जातलो असो म्हाका दिसना. मागीर जे पळय आतां चलता तेच फुडें चलतलें. आतां कितें चलतलें हें जर तुवें विचारशीत जाल्यार तूं तें केन्नाच सांगचो ना, आमकां खबर आसा. पण एक गजाल आमी पळयल्या की आयज सुद्दां बिचोले मतदारसंघान राजेश पाटणेकराचो खंय तरी इन्फ्लुएन्स मातसो जाणावता खंय तरी. आपूण स्वता म्हणून पुढाकार घेतलो आनी कितल्या पर्यंत काम केलें हें तेणें दाखोवन दिवचें. बरें दिलीप बाब, म्हजो प्रश्न तुमकां आतां. आमी अशें आयकलां की CM foreign ट्रिपीनसून येवन खंय तेणी पयलीं सगळ्यान पयलीं 1 बाय 1 सगळ्या मिनिस्टरांची भेट घेतली आनी त्या मिटिंगेन खंय तेणी सगळ्या मिनिस्टरांक जबरदस्त चंपी दिली खंय की सरकार बी उडोवंक सोदता म्हणून. खरी गजाल ही, तांकां चंपी पडली मिनिस्टरांक? आतां हे मंत्र्याकूच दिवना, भितर आमदारूय आसा. नरेश बाब, आमी एक पळयलां की ना ना म्हणटा पण CM सगळीं तुमची कामां करीत आसा, करीत आसा आनी करताय बी 1 बाय 1. तुमचे CMA बरोबर बरे घनिश्ट संबंद आसा? आमी आमी काँग्रेस पक्षा खातीर काम करणारे. कितें कितें कितें? बरें बरें, समजा फाल्यां तुमकां बिचोले खंय तरी बीजेपीची तिकेट दिली कॅन्डिडेट तेंचो जा म्हणून जाल्यार तुमी ती एक्सेप्ट करतले फुडल्या इलेक्शनाक? कदाचित. बरें नरेश बाब, एक सांगा, तुमचे बीजेपी लिडर्स आनी तेंचे कार्यकर्ता तेंच्या बरोबर तुमचे रिलेशनशीप, तुमचे रिलेशन्स कशे आसात? त्या सगळ्यां बरोबर रिलेशन आमचें बरें आसा, फक्त एक सोडून. कोण तो? आतां सतीश धोंड बी म्हणशीत ते फाटल्या डिबेटीक रोहन खंवटेन तशेंच कितें म्हणून गेला आनी मागीर व्हडले वाद. आमी पळयलें की लास्ट 16 म्हयन्यान एकूच असो मिनिस्टर आसा ह्या सरकारान, स्पोर्ट्स मिनिस्टर रमेश तवडकर, जो कन्सिस्टंटली आपल्या डिपार्टमेंटाचेर ऑफिशियल अशे विजीट, सरप्रायज विजीट्स करीत आसा, धाडी घालीत आसा, धाडी म्हणटा आमी कोंकणीन, तो घालीत आसा. प्रत्येक मनशाची उंची कमी जास्त आसता. Manohar Parrikar, everybody, every minister cannot become Manohar Parrikar. Exactly exactly. पण सद्या खंय तरी आतां सरकार पडपाचें